नमस्कार, तुम्ही पळयतात RDX गोवाचे कोकणी खबराचित्र आणि हांव आसा तुमच्या सांगाताक स्नेहा सुतार। तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो। भाजप सरकार गोंयांत बरे प्रशासन दिवपाक अपेशी थारला, दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिनाचो आरोप। शिनळकी व्यवसायाचेर अधीक्षक प्रियांका कश्यपान दिल्या विधानाचो गोंयच्या राजकारण्यांनी केला विरोध। आणि प्रत्येक नागरिकान गांधीजीचे विचारांचे आदर्श घेऊन चलपाक जाय, मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार। आणि आता खबराचित्र विस्तारान। भाजपा सरकार बरो प्रशासन दिवपाक अपेसीत थारला असो आरोप दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी केला। राज्यान वाडटे गुन्यांवांचेर फाटभुंयेर तांणी सरकाराचेर ही टिका केल्या। सरकारान जाता तितले बेगीन राज्यातले कायदेशीर मायनिंग सुरू करपाचो यत्न करपाक जाय अशी मागणी तांणी फुडें केल्या। पणजेच्यान संजय मुनोरीचो रिपोर्ट। This government has failed in every front. Law and order is deteriorating. So many crimes, so many thefts, so many robberies. The rape cave of Vasco. Still people are watching, waiting. The family is crying. Nothing, no breakthrough has been there. We have seen the Asolna case of the church or chapel. We have seen Benauli. People desecrating the churches. No breakthrough up to now. And we have seen recently, I hope, there has been recruitment in the police of officers. And some people brought to my knowledge that people who had done very well in their academic career, they have been brushed aside, and people in the academic career who didn't do well, they are come up. We have seen in every scheme, BJP only projects helps their own people. We have no doubt that these people were instrumental to bring up the BJP in this state. But I request the government after election, they should not look only at so-called their people, but they should look at the state. That some of them had kept their own house, something else, some property. They are going from pillar to post to see how they can make payment. So once again, I curse this government who were the architects of stopping mining. And as I have been saying before, they will appoint good counsel so that they can convince the courts to resume legal mining as early as possible, to punish so-called those who were involved in illegal mining, and that money which the state lost has to be recovered. हालीच उत्तर गोंयची पुलीस अधीक्षक प्रियांका कश्यप हिने शिनळकी व्यवसाय कायदेशीर केल्यार बरो अशें मत व्यक्त केल्ल्यान राजकीय लोकांनी ह्या विधानाचेर खर विरोध केला। तशेंच गोंयचे लोक कायदेशीर शिनळकी व्यवसाय खपोवन घेवचे नात अशें तांचें मत आसा। पणजेच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट। This is Goa. In Goa's people will never accept this type of statement and this type of what do you call it? Municipal officer makes such kind of a statement, something might be there in her mind, because we have seen in many countries there are prostitution which is legalized, but their culture is different, their country culture is different, but our culture is different. So we cannot accept this kind of a statement or the prostitution being made official in Goa. हर कॉमेंट तांचे वैयक्तीक कॉमेंट न्ही तो बिकॉज ती भायली न्ही, तिका गोंयची संस्कृतीची कल्चराची खबरूच ना म्हणून तिणें उलयल्या।
भायर कितें चलता तेजी खबर आहा आनी गोंय कशें आहा तेजी खबर बरोबर न्ही मागीर प्रदेशाचा विकास प्रादेशिक पक्षच करू शकतो. God is such a derogatory statement. Prostitution should be banned. Certain things, we are not in heaven, we are on earth. Prostitution has been there maybe right from the when the humanity grew, but then we can't legalize this. प्रत्येक नागरिकान गांधीजीच्या विचारांचे आदर्श घेऊन चलपाक जाय अशें मत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी उक्तायला. महात्मा गांधीच्या 144व्या जयंती निमतान पोन्ने गोंय हांगासर आशिल्ले गांधीजीच्या पुतळ्याक हार घालून आर्गां ओंपले उपरांत ते उलयताले. काँग्रेस हाऊसातूय गांधीची जयंती मनयली. ह्या वेळार काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष सुभाष शिरोडकार, खासदार फ्रांसीस सार्दिन आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. विचार 144व्या वर्सा जेन्ना आमी तांची याद करतात आनी आजच्या दिसा दोन मोठे नेते देशाक मेळ्ळे. एक महात्मा गांधी आनी दुसरे लाल बहादूर शास्त्री. आनी त्यामुळे हे सगळे विचार गांधीचे विचार आजच्या दिसा चड म्हत्वाचे जाता. कारण तांच्यांनी व्हायलन्स कसल्याच प्रकारचो आनी खंयच्याच प्राण्या बद्दल म्हणजे मागीर ती मनजात सुद्दां आसत तांच्या बद्दल अहिंसा मानची हिंसा वेगळ्यो केल्ली आसा. आनी म्हणून ह्या गांधीजींच्या विचारांक आयज म्हत्व येता. हांव एक पावल फुडें वचून सांगता की महात्मा गांधींनी जी आमकां अहिंसा सांगली तातूंत विचारांची आनी उलोवपाची सुद्दां अहिंसा भितर अभिप्रेत आसा. बऱ्याचदा आमी फिजिकल वायलन्स करना पण तोंडांच्यान उलोवन समोरच्या मनशाक अत्यंत दुखयतात, ताका वायट म्हणटात, तातूंतल्यान एक मानसीक हिंसा निर्माण करता. म्हाका दिसता आयच्या दिसा ही सुद्दां गोश्ट आमी मानूंक जाय. गांधीजीन अनेक गजाली सांगले तातूंतल्यो दोन गोश्टी हांव भुरग्यांक मुद्दम सांगता. तांच्यांनी सांगलें काम म्हणजे देव आनी स्वच्छता ही ईश्वरा कडेन व्हरता. पिता महात्मा गांधी आणि पंतप्रधान पयलींचे लाल बहादूर शास्त्री दोन्ही एकदम सिंपल म्हणजे सादी व्यक्ती. ताणें आपले पुराय जिवीत हे सादेपणान कशें रावप हाजो हांव अशें म्हणन की एक आयडियल हे जे आसा पळय न्ही बोध जो आसा पळय न्ही तो आमकां आमच्या देशाच्या लोकांक आनी जगाच्या लोकांक दिल्लो आसा. विशेश करून महात्मा गांधी हांणी तर एक वेगळीच विचारधारा जिवनाची जीवन जगचें कशें ह्या संबंधीची एक वेगळी विचारधारा ताणें नाही फक्त भारत देशात तर जगभर पसरिल्ले आसा अशें म्हटलें जाल्यार वावगे जावचें ना. स्वातंत्र्या नंतर महात्मा गांधी जर उरिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता की हे देशाचें चित्र अजून वेगळें आसता आसलें. आमी ताजे कोण विचार करूना. तबान देशांत आनी जगांत आमचो महान जो मनीस निर्माण जावन तल्लो महात्मा गांधी हो दीस मनयतात. त्याच बरोबर जायते लोकांक माहिती ना की त्याच बरोबर हे आयज बाब शास्त्री तेजोय जल्माचो वाडदीस जावन आसा. महात्मा गांधीचेर आतां सांगिल्लें आसा. हांव नेल्सन मंडेलाचो हांव बूक वाचतालो आनी तो महात्मा गांधीचो फॉलोवर. आणि आता घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks, ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty, triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty, non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development near Korlim Panchayat, Churchwada, Korlim, Ilas, Old Goa. Unbeatable Dance Academy presents Thunder Night 13, an all Goa inter-school solo dance competition. grand finale on 4th October 2013 at Ravindra Bhavan, Margao at 6 p.m. Live performance by DID Little Master of Fame, Raghav K Rockstar Rohan. Dial to dance 9822193700. Tickets available at Bombay Garments, Vasco. Pastry Palace, Margao,
News channel partner RDX Goa. Thunder Night 13. Congratulations to Prakash Gopi Naik for being appointed as a block president of Maharashtravadi Gomantak Party in Santa Cruz constituency, and Chhaya Prakash Naik for being appointed as a Mahila block president of Maharashtravadi Gomantak Party in Santa Cruz constituency. From Uday Narvekar and family, Subhash Kavelkar and family, Satyanarayan Sport Club Bamanbad, Vitoba Satyanarayan Cultural Group, and also from well-wishers of Masher, Chimbel and Santa Cruz villages. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822-122-529 or 9689946529. सोबीत दिश्य अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसावा उपरांत तुमकां येवकार. कैदी बंदखणींतल्यान फरारी जातात आनी बंदखणीन बेकायदेशीर प्रकार चलतात ताचेर नियंत्रण दवरपा खातीर बंदखण संबंदीत फाट्यान तशेंच बंदखण वेवस्थेन कडकपणां येवपाक जाय अशें उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजा हांणी म्हळां. कोलवाळे सेंट्रल जेल जाले उपरांत बंदखण संबंदीत प्रस्न मोकळे जातले अशी आस्तूय तांणी बाळगिल्या. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. रिफॉर्म्स प्रिझनरांच्या जीवनाने रिफॉर्म्स आणि रिफॉर्म्स करपाची आवश्यकता आहा. कारण सांगपाचें कितें, प्रिझनर जाता पळय, आरोपी जाता पळय, तो कांय कारणा खातीर जाता. कसले सर्कमस्टन्सीस खातीर प्रिझनर म्हणजे आरोपी जाता. कोणाचे केन्ना सेटकता तकलेर आनी तो आरोप करता. ताका एक चान्स दिवपा जाय समाजान कसो दिसता. रिफॉर्मेटिव्ह थियरी, एक दोन भशेची थियरीज आहा. एक रिफॉर्मेटिव्ह आहा आनी एक रेट्रिब्युटिव्ह. म्हणजे काय, कोणान पाप केल्यार ताका कापून उडय, आय फॉर आय, ती थियरी आहा. ती आतां आमी चडशे राष्ट्रांनी फाटी उडयल्या, भायर उडयल्या आनी रिफॉर्मेटिव्ह थियरीन गेल्या की रिफॉर्म करपा जाय प्रिझनराक. ताका शिक्षण दिवपा जाय, ताका आपल्या क्रायमाचो ताका हें करून दिवपा जाय की बाबा हें चुकलां तुजें, तूं आतां सुदारपा जावं, करेक्शन करपा जावं, सुदारपा जावं आनी समाजान परतो भायर सरपा जावं. पळय आहात तशी पडलेली आहात आनी बऱ्या जाग्यांचेर ना त्यो. आतां सेंट्रल जेल कोलवाळे नवी तयार जाता. म्हाका दिसता थंय ते जेलींत म्हाका दिसता चडशे प्रश्न सुट्टले. बारीक बारीक प्रश्न आहा पळय ते म्हाज्या अंदाजान सुटपा जाय. पूण कितें जाता, प्रिझन ऑथॉरिटी कडक जावपाची गरज आहा. प्रिझन ऑथॉरिटी रूल बुका प्रमाणे जर काम करीत म्हाका दिसता हे खुबशे कमी जातले. म्हणून कितें जालां, समाजाचेर लक्ष दिवना, आरोप्यांचेर समाज लक्षच दिवना. ताका लागून खुबशे घडणे घडटात. तूं म्हणटा न्हू, ड्रग्स गावता, सोरो गावता, नाका ते वस्तू गावता, मोबायल गावता, हे सगळें गावता. कारण कित्याक समाजाचेर तेजेर लक्ष ना. एकंदर हांवें म्हणलें आतां प्रेसाचेर तेजेर लक्ष ना. कोणा खातीर घडटा ते आमी कोण सोदून काडिना. खूब जाण प्रिझनर सुट्टात, भितरल्यान पळोवन वयतात. कोणें मुरत काडलो, वास्को जेलीक आनी भायर सरले. कोण तरी शामील आसता भितरले, गार्ड असतात जावं भितरले ऑथॉरिटीज शामील असतात. म्हटल्यार चडशे व्हडले सेन्सेशन आरोपी आसता पळय ते गोंया येवन वयतात. कित्याक ते म्हाका खबर. पूण हांव चडशे पयला चार सोबराज म्हणून नाका तुजो थिंग्स वीच हॅव टू बी टायटन्ड अप. खूब रिलॅक्स्ड एटीट्यूड गोंयांत. म्हणजे कितें, गोंया आमी सगळ्यात
सुसेगाद म्हणटले जेल ऑथॉरिटी आमची सुसेगाद आहा म्हणजे पण भितर हा न्हू ताका त्रास कित्याक करया. मडगाव शार आणि उपशार भागांत दर दिसा सांजेचे हात खाडे लावन आमलेट पाव आणि फास्ट फूड आणि हेर खाद्य पदार्थ विकपी गाड्यांचेर अन्न आणि वखदा प्रशासन आणि भलायकी खात्यान जोडपणान कारवाय केली. गाड्याचेर बुरशेपणा आशिल्ल्याचे तांकां दिसून आयिल्ल्यान म्हयन्यांतल्यान एकदा ह्या गाडयांचेर कारवाय करतले अशें अन्न वखदा प्रशासनाचे अधिकारी नेल्सन फेर्नांडीस हांणी सांगला. मडगावच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. हेल्थ आणि फूड अँड ड्रग्स म्हणजे रेग्युलर इन्स्पेक्शन जाता आमी अशें आनी तेंचे हायजेनीक कंडिशन विथआउट लायसन्स आसा ते चॅक करता आनी मागीर डायरेक्शन जाता सपोज कितें वीच इज लायक अनहायजेनीक कंडिशन थिंग आमी टेल देम वॉट इज गायड करता. थोडे लायसन्स ना तेणे आमी तेंका बंद करपाक लायला कितें घेवपाक 5 सुमार आमी 5-6 सुमार बंद घेता विथआउट लायसन्स. थोड्या कडेन लायसन्स आसा पूण दे आर नॉट प्रोड्यूस तेका नोटीस दिला आनी तेंका हाडपा लायला मशीन दिला तेंका फॉलोअप करपाक न्हू तेका आमचे जाय नायट टायम आमगे अरेंज करचे पडटा न्हू येवपा गाडी वन्स इन द मंथ आमी युजली करता. पयलीं आमी सिंगल आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटान आमी इन्स्पेक्शन केल्लें आहा आनीक जॉयंट इन्स्पेक्शन करप म्हळ्यार तेजें मातशें चड एक्शन घेवपा जाता कित्याक तेंचे बीन एक्ट बरें स्ट्रॉंग आसात. आनीक आतां आमकां इन्स्पेक्शन केलां तेज्यान 5-6 आमी ऑलरेडी बंद केला. तेंचे कडेन इलिगल तेंचे कडेन लायसन्स आसलेली तांकां बंद करपा लायलें. आनीक अनहायजेनीक जे सरावंडींग ते प्लेट बीन थोडे दिता तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन दिलां दवरपा जायना ओन्ली डिस्पोजेबल यूज करपाचे प्लेट तशें डिस्पोजेबल कप्स तेणें यूज करपाचे. आमी म्युन्सिपालिटी इन्फॉर्म करतले जे आनी कितें इलिगल आहा तें म्युन्सिपालिटी नोटीस पूण चौकशी अटॅक केलें आनीक 2 हॉटेल केला. सोमारा उसरा राती रायबंदरच्यान चोडणा वचपी एक स्कॉडा गाडी फेरीक राविल्ले कडेन उदकांत भितर गेली. एक्सलेटराचेर पाय पडिल्ल्यान सरळ उदकांत गेली. गाडयेन आशिल्ले चालक आनी ताचो साथीदार पेंवन भायर सरले. सकाळी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी हे गाडयेक उदकांतल्यान भायर काडली. रायबंदरच्यान संजय मोलूचो रिपोर्ट. फायर स्टेशनाचो इंचार्ज हे कॉल राती आयिल्ले आमी कंट्रोल रूमाक पणजे. कितल्यांक सुमार आयिल्ले कॉल? राती 2:00 सुमार कॉल आयिल्ले पणजे. ओके एक्झॅक्टली कितें म्हणून इन्फॉर्मेशन अशें आयलें की गाडी एक फेरीबोटीन डायरेक्ट गेली अशी म्हणून कंट्रोलाक आमची इन्फॉर्मेशन आयली. थंयसून आमी मागीर राती आयिल्ले हांगासर कांयच हें नासलें. मरीन पुलिसांनी तेंच्यांनी ट्राय केली आनी पूण भितर लायफ डॅमेज जावंक ना म्हणून आमकां राती इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी. राती एक जवळ जवळ 1:30-2 आसपास अशी म्हणटा गाडी श्रीधर आर कदम म्हणून तो चिंबलाचो पळय तो वे ऑफ बेलगांव वचपाचो आसलो खरेदी करपाक कितें कपडे एज पर द स्टेटमेंट ऑफ द ओनर गाडयेचो ओनर ताणी इन्फॉर्मेशन आतां दिलां श्रीधर आर कदम ताणी इन्फॉर्मेशन दिलां की तो बेलगांव कितें कपडे घेवपाक वचपाचो आसलो पळय आनी तितून ते गाडयेन 2 जाण मनीस आसले ते तोंडना खंय कोणागेर एक रिलेटीव आसले पळय तांगेर वचून ताका थिंगेरसून वचून दुसरे दिसा ते वचपाक आसले. हे फेरीर खंय तो म्हणटा फेरीबोट नासली तांच्यांनी लायट मारली म्हणटा डायरेक्ट ती पळोवंक ना अशें डायरेक्ट भितर गेले कितें तरी पॅन्ट शिरजली तेजी एक्सिलेटर सारकें करपाक वयता एक्सिलेटर कितें तरी पांय दवरलो कोणाक कांय जावंक ना ना ते येवन येयले न्ही. कितले जाण आसले गाडयेन? कितले जाण आसले गाडयेन? 2 जाण आसले ते. टायमींग कितलो आसलो? 1:30 ते 2. आणि आता परतून एक फावट घेऊया एक ल्हानसो वेवसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Fonda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners ₹1 lakh, runners ₹50,000, third chef ₹10,000. Trophy 2-day outside stay. Age limit 5 to 15 years.
For workshop, audition and competition, registration started. Last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving. Also 6 months and 1 year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 2319298 or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Naga Masjid, Ponda, Goa. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832-241-1350 or 9326-114911. विसवा उपरांत तुमका येवकार. भारतीय नौदल सेना उत्कृष्ट सेना असून ह्या दलातले जवान आणि अधिकाऱ्याकडल्यान वेळावेळार देश हिता खातीर साबार फावटी उत्कृष्ट कामगिरी जाल्या. भारत आणि अमेरिका हांचे मदीं आशिल्ले संबंध आनीक वाडचे हे खातीर आमची बोट गोंयांत दाखल जाल्ली असून भारत आणि नौदळाच्या गटान 4 दीस वेगवेगळे प्रशिक्षण, खेळ आणि हेर कार्यावळी आयोजित केल्यात अशी माहिती अमेरिका नौदळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. वास्कोच्यान किरण बोरकराचो रिपोर्ट. Well, we come as a team, so we're a package. You can see that the ship is fully integrated with its Marines and sailors. So you're going to have a little bit of Navy footprint in the planning as well, plus the showing off of capability. So we're going to have, besides the equipment you see on the ship right now, there's going to be some medical walkthroughs as well, so that we can just showcase what the Navy Marine Corps team Navy engagement is just our interaction with them on a personal level, on a sports level, things like that. The interaction, the main interaction, the classroom, tabletop, planning process engagement, that's with Colonel Marker here, and he's engaging with Indian Army units. गोंयान उद्देग वाडोवपाच्या हेतांतल्यान सरकारान शिरोडा, थिवी, सावर्डे, काणकोण ह्या भागांनी जमीन संपादन करपाची प्रक्रिया चालू केल्या अशें उद्देग मंत्री महादेव नायक हांणी सांगलां. समाज कल्याण खात्यान संवसारीक ज्येष्ठ नागरीक दिसा निमतान पणजे घडोवन हाडिल्ल्या ज्येष्ठ नागरिकांच्या सत्कार सुवाळ्यात ते उलयताले. पणजेच्यान संजय मोनरीचो रिपोर्ट. आज खरोखर ऊर भरून येता आणि मनाक धादोसकाय भोगता की तुमचो सन्मान जो जालो, या सन्मानाक मंत्री म्हणून हांव निमित्त मात्र आसा, पण गोंय सरकारान तुमचो सन्मान केल्लो आसा हाजी जाणीव आमकां आसा. आणि म्हणून पहिले सुवातेर परमेश्वरा कडेन, देवा कडेन मागता की तुमचें जें उर्वरीत आयुश्य आसा तातूंत तुमकां देवान प्रचंड अशें आरोग्य दिवचें, खंयचे व्याधीन तुमी सांपडचे न्ही आनी बरें जीवन जगचें अशें परमेश्वरान प्रार्थना करता. सरकारान मधुरभाई पर्रीकराच्या सरकारान गोंयच्या तमाम लोकांक खंय तरी 2000-3000 रुपया फावो केल्ले आसा आणि ताट मानेन जगपाक शिकयल्ले आसा. स्वताच्या हिकमतीचेर जगपाक शिकोवपाक एकमेव अत्यंत बरें काम आमच्या मनोहर पर्रीकरान केल्लें आसा. नाजाल्यार आमी पळयताले पयलीं निवडणूक येतात आनी निवडणूक आयले उपरांत खंय तरी कोण वयता बायलेक 500 वयता मत मारून सांगता ते मतय मारताले.
पूण ती आता पद्दत बदलतली आनी बदलपाक जाय. आनी हांव सदांच म्हज्या सभेन सांगता खंय भाशणान की फाल्यां जर खंयची पार्टी आयली आनी तुमकां सांगलें हो 1000 घेयात आनी आपल्या मत मारतात त्या पार्टी त्या लोकांनी सांगचे पडटले की आमकां आतां 50,000 एक मत तुमकां विकती घेवची पडटली म्हणून, कारण तो पर्यंत तुमच्या खात्यात मनोहर पर्रीकराचे 50,000 पावले आसतले. हो मॅक्सिमम आसा. आनी म्हणून आमी शिरोडेच्यान सुरवात करपाक गेल्या. उद्योग मंत्री हांव शिरोडेचो न्ही, हांव गोंय राज्याचो उद्योग मंत्री. पण उद्योग मंत्री म्हणून या गोंया भितर सगळ्याक आम्ही 4,85,000 जमीन सावड्या उद्योग हाडपा खातीर मार्कात केल्ली आसा. कैद्याक शिक्षण आणि प्रशिक्षण वरवीं तांची सुदारणा करून उपरांत तांकां परत समाजान सुवात मेळोवन दिवपाचे यत्न जावंक जाय अशें आवाहन उपमुख्यमंत्री ॲडव्होकेट फ्रांसिस डिसोजा हांणी केला. मडगांवच्या रवींद्र भवनात गोंयच्या कैद्यांनी तयार केल्ल्या प्रदर्शनाचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. ह्या दक्षिण गोंयचे जिल्लोधिकारी ND अगरवाल आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. Bring out the talent. She is the main person in between the two, the prisoners and the authorities. And she is very much concerned about the prisoners to rehabilitate them. See, when they serve their sentences, they have to go back to the society. And when they go to the society, they have to have some means of livelihood. Nobody wants them. Nobody wants them. And that's where she comes in. To rehabilitate them, to develop skills. This is very important. भायर सरले उपरांत कितें करपा जाय, आपलें पोट भरपा जाय, तांकां खरें खरें शिक्षण दिवचें पडटा. तें शिक्षण दिवपाक ती प्रयत्न करता. तांकां ओपन स्कुलान घालता, तांकां कोर्सीस दिता, प्लंबींग म्हणून नाका, म्युजीक म्हणून रांदपाक म्हणून नाका, हें शिक्षण दिता तांकां. म्हणजे पनिशमेंटाक पनिशमेंट दिवप. आनी दुसरें रिफॉर्मेटीव. हे रिफॉर्मेटीव क्षेत्रान वी आर ट्राय टू रिफॉर्म द प्रिजनर्स, टू डेवलप द टॅलंट, टू डेवलप द स्किल्स, make them good people, bring them out, rehabilitate them, integrate them in the society. हे करपाक सोबेन आसता ते. आणि आता खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. भाजप सरकार गोंयांत बरें प्रशासन दिवपाक अपेशी थारला. दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिनाचो आरोप. शिनळकी व्यवसायाचेर अधीक्षक प्रियांका कश्यपान दिल्या विधानाचो गोंयच्या राजकारण्यांनी केला विरोध. आणि प्रत्येक नागरिकान गांधीजीचे विचारांचे आदर्श घेऊन चलपाक जाय, मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार. आणि आयचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.